मोगळा सोम्या वो वेळ तुज्या पवित्र हातांत आमी समर्पण दिता. आमकां हांगासर येवंक तुज्या पांय तळा बसोंक, तुजीं भुरगीं जावन, तुजो लोक जावन, तुजी सभा जावन, तुज्या मोगाची सोम्या तुवें कृपा दिवन, आशिर्वाद दिवन चलोवन व्हरचीं तुजीं भुरगीं जावन, तुजी सभा जावन तुज्या पांया तळा आमी येता. तुका आमी आराधन करता सोम्या, आमचें समर्पण करता, आमचें जिवीत, आमचें काळीज, आमची चिंतना रियेक तुज्या हातांत ह्या वेळाचेर आमी समर्पण दिता. पवित्र आत्म्या तुका हांगासर स्वागत. हांवें आशिल्ले कडेन हे सोम्या चलोवन व्हरता आसतना तुजी चलोवणी, तुजी कृपा, तुजें उगडापण आनी आयकोनच्या हर एकल्याक सोम्या तुजें प्रेजन्स, तुजें उगडापण आनी काळजांचेर सोम्या तुजो तो प्रकाश, तुजे उतार घेवंक, आयकोंक, घेवंक आनी ते स्विकार करूंक जिणी आमची सगळ्यांची सोम्या आमी आसले बरी आसूंक, आमी आशे नांव बगार चड आनी चड तुजे बरी जावंक, चड आनी चड तुज्या उतराक सरी जाल्लें आमचें जिवीत जावंक, चड आनी चड तुजें आमकां आपयल्ल्या त्या आपोवण्याक सरी जाल्लें आनी तुज्या त्या स्वभावांत भागीदार जाल्लें तसलें जिवीत, दुसऱ्यांचेर प्रभाव घालचें जिवीत सोम्या आमचें जावच्या खातीर आमकांच आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. ही बायबल स्टडी तुज्या हातान समर्पण दिता. तुका जावं दी महिमा आमच्या मोदेगात मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. आज आमी पळोवंक येसो ती आमी करचें अध्ययन जावन आसा मूळ तत्वां. आमी ते मूळ तत्वां विशयांत आमी शीस जावच्या, शीस करच्या मूळ तत्वां विशयांत आमी शिकोवन आसा. आज ते शिकोवणे विशयांतले मूळ तत्व. ओके, थोडी मूळ तत्वां म्हणटा आसतना आमकां आमी समजता कितें म्हळ्यार एक भोव गरजेचें या एक बुन्याद म्हणले बरी आसच्यो संगती थोड्यो आसात. ते हर एका संगतीन खंयच्याच जिविताच्या खंयच्याय एक संगत आमी पळोवचें जाल्यार, उदाहरणाक काजारी जिवीत पळोवचें जाल्यार या एक शिकपाचे विशयांत जावं दी, खंयचेय एक शिकप बऱ्या तरान तें शिकोवन वेचाक या मुखार एक कॅरियर म्हळ्यार कितें एक फुडार भविश्य ते तातूंत कितें खंयचें करचें, खंयचें गेल्यार म्हाका बरें, खंयचें म्हाका पसंदेचें, म्हाका चड अभिरुचीचें आनी तें केल्यार म्हाका एक दादोसकाय मेळटा आनी तें केल्ले वरवीं म्हज्या जिणेक एक वाट जाता म्हणलें तें एक आमी म्हणटा ताका आमचें कॅरियर पाथ. तें समजून तें आमी करूंक वता आसतनाय तातूंय एक मूळ तत्व आसा. आमी पळयता एक पर्टिक्युलर फील्ड थोडी विंचतात शिकपा खातीर. हें शिकप थोडे इंजिनियर जावंक येतात, थोडे डाक्टर जावंक येतात, या थोडे दुसरे खंयचे तांत्रीक ज्ञान घेवन तसलें काम करूंक येतात. मस्त संगती आसात. हांवें जस्ट उदाहरण त्या विशयांत चिंतलें हांवें ती बुन्याद आनी त्या बुन्यादीचेर एक पाटी बुन्याद घाल्या उपरांत ताचे वयर बांदून हाडचें. घरा विशयांत आमी पळोवचें जाल्यार घर बांदता आसतना बांदता आसतना ताका एक बुन्याद घालूंक आसा. ती बुन्याद सारकी घट्ट भद्र आसल्यार ताचे वयर बांदून वचोंक जाता. ओके, सो ते आज आमी शिकोवंक येचें ती मूळ ती शिकोवन तें शिकोवंक. ओके, सक्कडी आमी मूळ तत्वां विशयान शिकता, पूण आज शिकोवणे विशयांत ती कसली शिकोवन म्हणून समज आमी मातेवाच्या वांजेलांत 28व्या अध्यायांत आरंभ केलें आमी ह्या बायबल स्टडीचें तें संकलन आमी आरंभ करता आसतना आमी कितें म्हळें जेजूची ती उतरां आमी उडासा काडली. मातेवाच्या वांजेलांत 28व्या अध्यायांत तो सांगता सर अधिकार म्हाका दिला. 28 आमी पळयता देखून तुमी वचोन सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. अधिकार हांवें म्हळें पदवी दिल्या. ओके, पदवी आनी अधिकार ते आमी इंटरचेंज थोडे फावटी करता. देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. ओके, तर हांगासर आमी कितें पळयता तें शिकया म्हणल्यार त्या शब्दाचेर आमी आज चडीत महत्व दिवन ती कसली शिकोवण ती म्हूण ती क्रिस्ताची शिकोवण, बुन्यादीची शिकोवण, मूळ शिकोवण कितें म्हणलें ताचे विशयांत. आनी तीच मूळ शिकोवण कशें तें उपरांत आपोस्तलांच्या कृत्याक येता आसतना धर्मदुतांच्या कृत्यांत येता आसतना आमी पळयता धर्मदुतांची शिकोवण ते तांकांच ते समर्पीत करून ते जियोंक लागले, सांगाता मेळा लागले, भक्तांचो एकतार उंडो मोडचें आनी धर्मदुतांची ती शिकोवणेक ते समर्पीत करून ते थंयसर खरी एक दीस सांगाता मेळोन देवळांत ती आनी घरान घर ते त्या शिकोवणेन ते वाडत गेले, भक्तांच्या एकतारांत देवाची स्तुती करच्यांत संतोशान एकामेका तांचे कडेन आसलें वांटून घेवन हें सर आमी वाचता. सेकंड चॅप्टर धर्मदुतांच्या कृत्यांत 2ऱ्या अध्यायांत त्या 11च्या त्या वचनांनी आमी हें सर्व वाचता. आनी तांतलें आज आमी ती धर्मदुतांची शिकोवण म्हणटा जाल्यार ती खंयची शिकोवण क्रिस्तांवांनी घेतली ती शिकोवण तांणी सोम्यातावन ती समजल्ली ताचे सांगाता वेळ पाशार करता आसतना आनी थोडी ताका समजोवंक नातलें मस्तू आनी जेजूच तांकां सांगता म्हाका मस्तू तुमकां सांगूंक आसा पूण तें ह्या वेळाचेर तुमी समजोवंक शकनात, पूण पवित्र आत्मो येता आसतना तो तुमकां सर सताक व्हरून पायतलो, म्हजे तावन तो घेतलो आनी तुमकां तो वांटून दितलो. हें सर आमी पळयता. ओके, खरी एक त्या उतरांकी आमी वता आज. सो अरंबाचेर आमी कितें पळयता तर ती एक शिकोवण दिवच्यान. सो एका आमी सुवार्ते विशयांत खऱ्या सुवार्ते विशयांत पळयलें, बाप्तिजमा विशयांत पळयलें, बाप्तिजम नीज बाप्तिजम. सो क्रिस्त थंय आयिल्ल्याक ते रिपेंटन्स ते जिणी बदलप आसो, भावार्थ आसो, शीस करचो, सभेक कुडसूचो, त्या मेळींत एक करचो, तें सकट आमी पळयलें. ओके, मस्त संगती आमी पळयलें. ओके, तितलें तें आमी एकल्याक सुवार्ता दिवन ताका सभेंत हाडलो, ताणें तें मागणें केलें, समर्पीत केलें, ताचे तें निजायकी जिणी बदलली, तो सभेंत आयलो, आराधन करी लागलो, आमकां संतोश जाता मस्त. तितल्यार आमी सोडटा जाल्यार तो जेजून कितें आमकां सांगलें की तें आमी करूंक सकून ताच्या जिवितांत आनी आमकां आपयल्लें तें करूंक आमी पावोंक ना म्हणलो अर्थ जाता. देखून आमी उडास दवरिजे तें ताणें दशमांश दिल्यार दिवंक आमी शिकयता जावयात. पयलें थोडें फावटी आराधन करूंक शिकयता, उण्यांत सोम्याच्या जेवणांत पात्र घेवच्या विशयान शिकयता. हें सकट शिकयलें आमकां थोडे एक कारिकुलम म्हणून आमी पळयता थोडे फावटी. दुसऱ्या सभेंत दुसरे तांचे एक ते शिकोवन दिवचे लेसन्स ते थोडे आसा सांगाता घालून मागणें करून जावयात लिडर्स सांगाता मेळोन तें करतात. पूण जर ह्यो संगती त्यो नीज जावनात जाल्यार फकत ती एक आमी परत तें सांगते आसा कितें ते तकले जाणवायंत मात्र ते एक कन्सेंट या कन्विन्स जावचें मात्र, पूण ते अनुभवाक वचनातले आसल्यार तें दादोसकायचें जायना, फुलफिलमेंट येना थंयसर सोम्या खातीर जियोंक उर्बा थंय आसना. कित्याक म्हळ्यार एक शिकाप मेळ्ळें थंय, शिकाप मेळोन डिग्री मेळ्ळ्या उपरांत त्या डिग्री थंय कामाक वतना मात्र थंयसर मोल शिवाय तातूंत कितें पुरो शिकलें तें विसरलें बरी जाता. तशें जावंक न्हय. तर आज आमी उडास दवरी जाय सांत पावलान आनी आपोस्तलान हर एकल्यांनी तांणी ते शीस करता आसतना त्या शिसा सांगाता वस्तू वेळ करशिलो आनी शीस करता आसतना आनी एक संगत हांगासर 2 संगती सांगूंक आशेता. एक संगत कितें म्हळ्यार आमी नॉर्मली मस्तपटी हांवें तेंच केलां मस्तपटी शिश्यत्वा विशयांत उलयता आसतना आमी ते एक मॉडेल ते एक मॅथमॅटीक मॉडेल काण घेवन आमी सांगलां एकल्यान आनी एकल्याक केल्यार त्या दोगांनी आनी एका वर्सांत आनी एकल्याक केल्यार ते डबल जावन 11 ते पावता म्हणून. पूण जेजून सांगलें तें आमी पळयता आसतना ह्या आपोस्तलांनी करता आसतना इट वॉज नॉट ए 1-to-1 डिसायपलशीप म्हणलें आमी समजता. ओके, आज म्हाका चड तें समजता देखून हांव सांगता आसा.
सो खंयसरी जेजून जावं दी आपोस्तलांनी जावं दी एकल्याक एक तशें करून शिस्त केल्लें न्ही. तांणी तांचें तें शिश्यत्व कम्युनिटीन जालें. जेजून शिस्त करता आसतना कितल्या जाणांक 12 जाणांक सांगाता घेतली. ओके, पयल्या सभेंत आमी तांणी शिस्त करता आसतना कितले मस्त जाण सांगता. सो शिश्यत्व आमी पयलें समजल्ले प्रमाणे न्हय तें, पूण शिश्यत्व खंयसर तें ताची तरबेती जाता सभेच्या भितर सगळ्यांनी कम्युनिटींत एक कुटाम जावन वाडटा आसतना सांगाता तें शिकचें जावन आसा. देवाचें उतर सांगाता तातूंत वाडचें जावन आसा. सांगाता एकामेकाक आमी दिवचें. देखून आमी डिस्कशन कित्याक स्टार्ट केल्लें म्हळ्यार तें मतीन दवरून आमी कितलें तें आमी एकामेका कडेन वांटून घेता. आमी ध्यान करता. सोम्या म्हाका तूं दिया तुका कितेंय उलय. जस्ट मेळिल्लें तुका तोंडाक आयिल्लें उलोवचे खातीर न्ही. तें आमी आरंभ करतना तशें करता जावं पुरो. पूण आमी तातूंत वाडोवन वेता आसतना आमी सगळीं वांटूंक शकता. सोम्याच्या उतरांत हांव घेवंक शकता. आमकां एकल्यानंत ताणेंत करी जे हाणेंत करी जे ताणें मात शिकोवचें हाणें मात शिकोवचें तशी गरज ना. बगार आमी एक सभा जावन सांगाता मेळोवन आमी शिकता. हर एकलो इल्लें हाडून येता ताका देवान तें दिल्लें. पूण देवान कितें सांगलें तें मात्र. ओके, आजकाल आमी मस्तपटी कितें पळयता संदेश येतात, ओपिनियन्स येतात. आमकां कितें भोगलें तें सांगचें. देवान कितें सांगलें तें आमी पळयचें. देव कितें सांगता तें बरयत आसतना तें दिल्लें आसतना ओरिजिनल इंटेंट सोम्यान कितें थंयसर सांगलां. सोम्यान कोणाक तें बरयणाराक ताणें तें प्रेरण दिवन कितें सांगलें तें खंयचें तें सारकें तें खंयचें तें मात्र आमी सांगूंक वचचे शिवाय आमच्या त्या एका ओपिनियनाक कितें म्हणटा आमचें चिंताप आमकां कितें भोगता ताका आमी देवाचें उतार घेवन तें ताका मॅच करचें न्ही. देवाच्या उतराक आमची चिंतना आमी मॅच करीचे. आमचें शिक्षण बोधन तें आमी केदाळी करीचे. तशें केल्लें त्या दाडा आमी सूख शिकोवन केदींच दिवंक सकना वचना. कित्याक तें कितें मूळ कितें देवान सांगलें, देवान कोणा कडेन कितें सांगलें आनी आमकां कशें लागू जाता तें आमी चिंतूंक गेल्यार, तें आमी स्टडी करूंक जाल्यार, तें आमी उलोवंक सुरू केल्यार त्या दाडा आमकां आमी सूख शिकोवन हाडूंक कोणाकच साद जायना आनी शिकोवन हाडूंक कोणाक धैर्य पावना. देखून बेरियाच्या त्या लोकां बरी आमी केदाळे जायचे. आमी सगळ्यांनी हांगासर कितें सांगलें आमी कोणी सूख शिकोवन दिता जाल्यार आमकां थंय देवाच्या उतरान तशें सांगूंक ना. म्हणचें तितलें सांगचें तसलें एक धैर्य आमकां आसा जें फ्रिडम आमकां आसा जें एकामेकाक. ओके, सो तें मतीन दवरून हांव मुखार व्हरून वचोंक आशेता. आनी म्हजे प्रयत्न ते केदाळे ह्या दिसांनी म्हजे ते चड आनी चड प्रयत्न जावन आसा. ओके, सांत पावलाचें मुख्य जावन धर्मचर्या तेन्ना आमी पळयत आसतना सांत पावलोच्या 3 उदाहरण हांव हांगासर घेवंक आशेतां. अंत्योकाच्या सभे विशांत आनी कोरिंथ सभे विशांत आनी एफेस सभे विशांत. ओके, आमकां तें वाचलां आमी पयल्या बायबल स्टडींत तें पळयलां. आज कितें म्हळ्यार शिकोवण्या विशयान आमी पळयत आसतना तांच्या त्या पयल्या सभेंत शिकोवणेक कितलें म्हत्व आसलें म्हणलें आमी पळयता. देखून आमी शिकोवणेक चड म्हत्व आमचे मदें दिवंक जाय. ताका तें कुशीन लोटचें न्ही. आमकां आराधन मात्र मुख्य न्ही. आमकां आराधनाच्या विशयांत हांव एकलो आराधनाक प्रामुख्यता दिवचो मनीस. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा आराधन देवाक कितलें तें म्हत्वाचें म्हूण सांगून. ओके, सो आमी फकत आराधन करूंक देवान आपयल्लें न्ही. आमकां आराधन करूंक खंडीत. ओके, पूण हांगासर आसता आसतना देव तांणी कितें पुरा केलें तें आमकां करूंक आसा. तर तें उरलेलें इम्पॉर्टन्स आनी देवाच्या उताराची तें एक ध्यान करी शिकोवन ताचें तें भोव प्रामुख्यता शिस्त करचें तें आनी क्रिस्ताची तें मूळ शिकोवन ती कितें म्हणलें समजोवचें तें. ओके, समजून तातूंत आमी वाडचें तें भोव इम्पॉर्टंट जावन आसा म्हणून आमी समजता. सर अंत्योकांत कितलो तेंप सांत पावलान करसिलो आमी उडास तुमकां उडास आसा जावं येत. पूण हांव परत सांगता तें कितें तें 1 वर्स ताणें करशिल्लें आमी पळयता अंत्योकांत. ओके, पावलान अंत्योकांत 1 वर्स आनी त्या खातीर उडास विसरला जाल्यार तें स्क्रिप्चर क्विकली आमी पळयता. धर्मचर्या कृत्यांत 11व्या अध्यायांत 26 वर्स 26
थंय आमी पळयता ओके कितें सांगता थंयसर एक सगळें वर्सभर ते तेंचे पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले आनी अंत्योखांत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हणून नांव पडलें कितें करीत आसले ते शिकयत आसले काल शिकोवचें तें तांणी शिकोवंक मस्त आसलें ओके आमचें शिकोवन मुग्ध ना आमचें आमी परत परत तें शिकता वडल वडल हाचें ध्यान करता आसतना म्हाका कंतार असो एक उडास आयलो आमी बँगलोर आसतना ते कंता शिकतले हांव म्हणटले हांव मस्तपोटी आनी हांगाय म्हणटले हांव आनी तें कंतार जावन आसा तें फिलिप्पी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांपावलान म्हणचे तें तिरुगी हेळुत्तेने काले संतोष पावनच्या विशांत निमगे तिरुगी हेळुत्तेने म्हण आनी तिरुगी हेळुत्तेने म्हणटना हर एकल्यान गोवन सिंग करचें आसलें कित्याक ಸಂತೋಷ ಬಿಡಿ ತಿರುಗಿ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಕರ್ತನಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷಿಸಿರಿ ತಿರುಗಿ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ म्हणून सांगून त्या जाल्यार सगळ्यांनी गोवन हें करचें आसलें म्हळ्यार तांकां तें निजायकी अर्थ जावना तांणी चिंतलें तें तिरुगी म्हळ्यार आमी तें कर्ण गोवन सांगचें म्हूण पूण नीज कितें तें असो अर्थ हांव परतून परतून तुमकां सांगता कित्याक पयले फावटी सांगतना तुमकां तें थोड्यांक अर्थ जावना थोड्यांक समजलें देखून परतून हांव सांगता म्हूण परतून परतून तो सांगता परतून तुका सांगता इंग्लिशान आमकां सुलाभ अर्थ जाता थोडे फावटी अर्थ जायना देखून तें देवाची शिकवण ती थोडे फावटी परत परत येता आमकां सगळ्यांक एक अनुभव जावंक पुरो म्हजो अनुभव जावन आसा थोडे फावटी आराधन करता आसतना एकच फावटी तें एक रेवलेशन तुका अशें अशें तें आयस्क्रिमा बरी आयस्क्रीम तें मस्तू वेळ दवरल्यार कशें उदक जाता पळय तशें तुजें काळीज सगळें आनी तूं सगळें देवाच्या सन्निध्यांत तशें जावंक कारण जाता म्हाका मस्त फावटी जालां आराधन करता आसतना आनी ती थोडी सॉंग्स इंटिमेट सॉंग्स तेंत म्हूण न्हय मोग करच्या विशयान जावं दी कृपे विशयान म्हूण न्हय थोडे फावटी देवाच्या त्या व्हडपणा विशयान देवाच्या नांवा विशयान सांगता आसतना एकच फावटी थंयसर तसलें एक प्रकटण उगडापण येता आसतना आमकां तें एक आमचेर प्रभाव पडटा असलो प्रभाव पडटा सो तांतू आमचें जिवीत बदलून तसलो एक समजून येता उगडापण येता सो थोडे फावटी एकच फावटी जाता थोडे फावटी तें शिकोवन परत परत घेता आसतना आनी एक फावटी थोडे फावटी 3 फावटी 4 फावटी 5 फावटी तेंत वाचता आसतना जावं येत आयकता आसतना जावं एकच फावटी थंयसर रेवलेशन येता ट्यूबलायट पेटयल्ले बरी एकच फावटी थंयसर तुका तें समजता रेवलेशन तशें सो हांगासर आमी पळयता ओके हें उदाहरणाक सांगलें हांवें कित्याक म्हळ्यार आमी थोडे फावटी चिंता परत परत कित्याक हांवें आयकलां आमची हर एक फावटी सोम्या कडेन सांगलें सोम्या तुज्या उतरांत इतलें गूण आसा तूं इतलो तूं तुजो गुणांत तूं ग्रेस्त तूं मोगांत ग्रेस्त तूं वर्तो देव तूं जावन आसा देखून तें एक वर्तेपण समजोवचें प्रमाणे म्हाका आनी इल्लें तें तुजें तें तूं गुंडायक तूं आपोवन व्हर म्हाका तूं शिकय म्हूण सांगून म्हाका तूं दाखय म्हजे दोळे तूं उक्ते कर म्हजे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते कर देवाचे उतार वाचता आसतना तशेंच सोम्या म्हाका तूं शिकय तांतूं सांगनातलें न्हय पूण देवा तुजें तें तांतूं कितें लिपोवन आसा की तें म्हाका तूं शिकय ओके सो एंटिओखांत 1 वर्स ते रावले आनी कोरिंथकारांक कोरिंथांत आमी पळयता थंयसर पावल थंयसर 18 म्हयने थंयसर रावलो ओके धर्मच्या कृत्यांत 18व्या वचनांत आमी पळोवया 1.5 वर्स थंयसर रावलो उडास आसतलें आमकां उडास नासल्यार परत तें सांगचें त्या जाल्यार आमकां उडास उरता अशें पावल कोरिंथांत 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचें उतार तांकां परगट करतालो ओके तांकां परगट तो करतालो तशेंच एफेसांत कितलो तेंप रावलो 3 वर्सां म्हणल्यार आमकां उडास आसतलें तरी आमी तें स्क्रिप्चर पळोवया 20व्या अध्यायांत 31व्या वचनांत आमी पळयता तें 31वें वचन तें सांगता एफेस एल्डर्सांक मालगड्यांक तो संबोधीत करून आसता आसतना त्या वेळाचेर तांकां
ती सेवेची जबाबदारी तांकां वोपसून दिता आसतना कशी सेवा करी जाय म्हणटा आसतना त्या दाडा तो हें उलयल्लें तें आमकां हांगासर वाचूंक मेळटा. देखून तुमी सत्रायन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबाळ सांगल्या म्हणून उडासतल्या. तर कितले ते 3 वर्सां देवाच्या उतार तांकां कळीत करीत तांकां तें वांटीत परगटीत तो रावलो म्हणलें आमी समजता. तर कितलें इम्पॉर्टंट त्या पयल्या सभेंत त्या देवाच्या उतार तें वांटच्यांत परगट करच्यांत खंयचे उतार आज आमकां आमी थोडे फावटी कितें करता आमकां हय आयकनातलें एक उतार हाडिजे नाजाल्यार तें आयकल्लें परत परत तें एक बोर जाता म्हणलें बरी चिंतून आमी सामकें एक नवें देखून एक टॉपीक काडून घेवन आमी करता जाल्यार तें खंडीत सारकें न्ही. आमकां कितें देव आमकां सभेंत आमकां खंयचें करूंक आशेता तें आयकून तें उतार आमी हाडचें भोव गरजेचें जावन आसा. देखून आमच्या सभेंत आमी आशेवचें कितें गे म्हळ्यार देवा तुज्या उतरा प्रमाणें तुजी सभा बांदून हाडूंक तूं कितें आशेताय तें बांदून हाडूंक. आनी पयल्या सभेंत कशें तांणी बांदून हाडली गी तांत तुज्या त्या मूळ तत्वांत मूळ शिकोवण्यांत तुज्या त्या शिकोवण्यांत वाडोवंक आमकां तूं साध्य कर म्हणून तें आमचें मागणें म्हजें मागणें जावन आसा आनी आमचें मागणें जावन आसा. आनी त्या खातीर ही शिकोवण आमी ती आरंभ आमी करते आसा. आनी दोन संगती हांगासर सांगूंक आशेता हांव. कितें तें मूळ तत्वां म्हणटा आसतना एक संवसाराचीं मूळ तत्वां आसात आनी क्रिस्ताचीं मूळ तत्वां आसात. संवसाराच्या शिकोवणे प्रमाणें ह्या संवसार कितें सांगता संवसारांतले मनीस कितें सांगतात संवसारांतले जाणटे कितें सांगतात तांचे जावयात. ह्या संवसाराचेंच तें मूळ तत्वां कितें ती देवाच्या राजाक ताळ पडनातली देवाच्या राजांत नातरली तसली देवाच्या उतराक सरी जायनातली तसली ती संवसार ताका म्हणटा आमी संवसाराची मूळ तत्वां ती तुका शिकयतात. मस्त आमी पळयता धर्माय आसात मस्त फिलॉसॉफी आसात. फिलॉसॉफी म्हळ्यार काले तत्वशास्त्र थोडे बरी बुधबाळ सांगचे आसात थोडे विजडम म्हूण सांगतात मस्त आमकां वाचूंक मेळटा. ते देवा ते पातयेनातले मनीस आसात तसले पुरो आसात. तें सक्कड कितें दिता तें संवसाराच्या मूळ तत्वां दिता. ओके ते आमी आतां स्क्रिप्चर्स पळयता इल्ल्या वेळान. आनी एक क्रिस्ताच्या शिकोवण्याची ती मूळ तत्वां आमचें जिवीत खंयच्याचेर आमी बांदून हाडटा तें आमी जाणा जाय आनी आमी पळोवया कोलोजियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 to 8 ताच्या पयलें गालातकारांचें पळोवया. सो आमची मेन स्टडी आज कोलोसेक घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायान 7-8 म्हण आसा. आनी एक उत्तेजन करूंक हांव आशेतां. ओके तुमी सबार पोटी पळयलां जावयात म्हज्या स्टेटसांत वॉट्सॅप स्टेटसांत हांव 15 दीस स्क्रिप्चर मेमोरायजेशन चॅलेंज म्हणून सांगून हांव ते स्क्रिप्चर मेमोरायज करन येतालो कोंकणीन म्हाका ते कशे कस जातात देखून हांवें म्हजें ओरिजिनल म्हणजे सक्कड पुरा चिंताप जावं दी तें पयलें इंग्लिशांत येता. सो इंग्लिशांत येता देखून म्हाका तें सुलाभ जाता आनी पयलें थोडीशीं वर्सां हांव तें पळोवन आसल्यान तें मेमोरायज करनासल्यान तें हांव करते आसा. आनी तातूंत हें स्क्रिप्चर हें आसलें आनी थोडे स्क्रिप्चर्स हांव कितें हांगा हांव मुखार शिकोवंक वता ती सक्कड सबार स्क्रिप्चर्स थंय आसलीं तुमी पळयल्यात आनी ती आज तवळ हांव पळयतां तवळ हांव तें आसले बरीच ती मतींत ती बायहाट करूंक मतींत दवरूंक हांव प्रयत्न करतां. कित्याक ते उडासा काडटा आसतना ध्यान करता आसतना ती उतरां आमकां आमचें जिवीत बदलूंक शकतात आमचें चिंताप बदलूंक शकतात. आमकां सूख कोणाय शिकाप ते ह्या शिकोवन दिते आसतना ती उतरां आमच्या मतीक येतात. आमी गरज आसल्यार मात्र आमी दाखोवन दिता गरज नातले तळ आमी तें सोडून सोडटा ते गरज नातले म्हूण सांगून तशें करच्या खातीर हांव उत्तेजन करतां. ओके थोडे स्क्रिप्चर्स आमी बायहाट करया. पयलें करतालें हांव जावयात आतां सोडलां जावयात पूण तें खंयच्या भाशेन आमकां चड अर्था बरी जाता त्या भाशेन आमी तें बायहाट करया मतीन दवरया मागण्यांत उपयोग करया तें एकामेकाक उत्तेजन करूंक आमी उपयोग करया. सो गालातकारांक 4थो अध्याय
1 आनी 2 वचन ते आमी वाचया. गालातकारांक 4 अध्याय 1 आनी 2. आतां 1 ते 3 आतां हांव कितें सांगता तें चिंतून पळया. दायज असो हक्कदार भुरगेप्रायसो आसा तेदो दायज असो हक्कदार भुरगेप्रायसो आसा तेदो पर्यंत सगळे आस्तीचो तो धनी वयतरी तो एका गुलामा बरी स्वतंत्र नातल्लो म्हण येत. ताच्या बापायन नेमुल्लो वेळ येता पर्यंत तो रक्षकां आनी पालकां अधीन आसा. आमची स्थिती तेच पर्यंत आसली. आमचे भुरगेपणार संवसाराच्या मूळ तत्वांची आमी गुलाम साकरी करनासल्या. आतां तुमी आयकलें संवसाराच्या मूळ तत्वांची हें स्क्रिप्चर काण गेल्लें देखून हांवें कित्याक म्हळ्यार संवसार एक मूळ तत्वां संवसाराचीं आसात. ओके, संवसारान केल्लीं नियमां या आमचें वातावरण आमी शिकता आसतना आमच्या शेजारांत आमच्या कुटुंबांनी क्रिस्तांत येवच्या पयलींचें तें पुरो सांगचें. आमच्या समाजांत आमच्या शेजारांत या आमच्या त्या कम्युनिटींत आमची एक रिवाज रीत समोर्त म्हणून आनी पुरा आमी म्हणटा आनी तें आमचें चिंताप आमचे जिविताचें साल समकण तें रूपीत करता. आमकां तें अशें करी जें म्हणून आमकां सांगता आनी तें आमी मतीन दवरता. इस्कॉलाक वता आसतना इस्कॉलांत आमकां कोण शिकाप दितात की आमचे मास्टर टिचरां तांणी सांगिल्लें सक्कड आमी तें मतीन दवरता. तीं क्रिस्तांत आसलीं न्ही आनी आमी क्रिस्तांत नातल्ले हांव त्या दळा तें सक्कड रूपीत करता. उपरांत आमी काम करूंक गेल्ले तेडा त्या कंपनीची पॉलिसी या दुसरे आमचेर कोण प्रभाव घालतात या आमकां कोण सांबाळ दितात आमकां तांचे सक्कड आमी तांचे तावन सबार संगती आमी शिकता आनी ते आमकां रूपीत करतात. आमच्या जिवितांत ती मुखार ते प्रभाव घालतात. थोड्यो संगती आमी शिकिल्ल्यो त्यो आमी विसरना. तशेंच आमी करता. आमी थोडे फावटी रिएक्ट करता. आमकां विशेश रितीन एक दूख भोगलें जाल्यार त्या वेळाचेर आमी दुसऱ्या तावन शिकिल्लें तेंच आमी त्याच प्रमाणे आमी रिएक्ट करता सबार पोटी. तशें करूंक आमकां तशें करूंक तें केल्लें खंयच्या त्या वातावरण तावन संवसारा तावन आमी शिकिल्लें तें मूळ तत्वां तावन म्हणलें आमी तर समजता. ओके, ते हांगासर कितें स्क्रिप्चरांत आमी पळयलें संवसाराच्या मूळ तत्वांची आमी गुलाम साकरी करनासल्या. ओके, हाचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार इतल्यांत ताची आमी सेवा करनासल्या या त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडनासल्या. आतां हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 11 तावन वाचूंक सुरू करना 6वो अध्याय 1 तावन 3 पर्यंत आमी पळोवया. ही स्क्रिप्चरां वाचून आमी स्टडी करता मुखार वेता आमच्या मतीन दवरता ताचेर ध्यान करता आनी कितें हातूंत शिकता आमी म्हणलें तें आमी उडासान दवरून आमच्या नॅक्स्ट डिस्कशना वेळाचेर आमी तें डिस्कशनाक हाडूंक जाय देखून तयारी करची. ओके, हें पुरा उडासान दवरून आमी तयारी करची जावन आसा. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र हिब्रूस चॅप्टर 5 11 तावन आमी मुखार पळयता. हे विशयांत आमी सांगचें जाल्यार जायतें आसा पूण तुमचे कान दाट जाल्यात देखून तुमकां ताचो विवर दिवंक म्हाका कश्ट मारतात. हाचे भितर तुमी हेरांचे शिक्षक जाय आसले पूण देवाच्या संदेशाची मूळ समजणी परतून हांगासर कितें सांगता मूळ समजणी देवाच्या संदेशाची मूळ समजणी तुमकां परत्यान दिवंक आनी एकल्याची आतां गरज पडल्या. निब्बोर काण ह्या घट कणाच्या बदलाक तुमकां आतां ही दुदाची गरज आसा. जो कोण दूद मात पियेता तो आनीक बाळशा बरी न्याय नितीचो ताका अनुभव ना. निब्बोर काण व्हड जाल्ल्यांक जायत्या अनुभवान बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणलें समजणी जोडलेल्याक. चॅप्टर 6 तावन 6व्या अध्याय तावन 1 तावन 3 पर्यंत आमी वाचता. ह्या पासून आतां क्रिस्त विशयांतले प्राथमीक पाठ सोडया आनी चड संपूर्णकायेक लक्ष दिवया. आमी परत बुन्यादे फातर घालचो नाका. बुन्याद म्हूण आसलेली भावार्थाची ही सतां तुमी जाणात. मोन हाडटात त्यो संगती आमी सोडी जाय आनी देवाचेर विश्वास दवरूं जाय. शुद्धीकरणाच्यो रिती हेरां वयर हात दवरप मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपणी ससनाची झडती ह्या सर्व मूळ प्रस्तापां विशयांत परतून तें मूळ प्रस्ताप मूळ शिकोवण मूळ तत्वां तें हांगासर बरयलां. विशयांत तुमकां येदोळसो शिकोवन मेळ्ळ्या देवाची खुशी वय जाल्यार संपूर्ण कांयत आमी मुखार सरतल्या. ओके, इंग्लिशान बरयल्ल्याक आनी हाका कंपेर करूंक हांव वचना. गरज पडल्यार मात्र थंयसर सड्ड तफावत आसल्यार मात त्या दळा हांव
उलोवंक येता नाजाल्यार आमी तें हांगासर मूळ तत्वां विशांत आमी पळयता मूळ सत्वां ती आमकां बुन्याद घालचे खातीर ती दिल्ली जावन आसा ती सारकी पडल्यार आमी वाडोवंक साद जाता आमी ती समजून आसल्यार आमी समजोवंक आमकां कस जाता जाल्यार आमी तेंच परत परत आमी तेंच उलोवन रावता देखून आमकां थोडे फावटी तेंच आयकया म्हूण जाता कित्याक दुसरी शिकोवन आमकां आयकोंक गेल्यार आमकां तें लागता थोडे फावटी आमकां तें लागचें नाका आमकां तें तिदूंचें नाका तिदूंचें आयकोंक आमकां नाका देखून आमी केदाळय देव आमचो मोग करता देवाची कृपा आमचेर आसा सुगी न्हय खंडीत आसा पूण ताचे तें मात्र आमी उलयता की ह्या दुसऱ्यान ती आमकां वाडोवंक देव आमकां तें आमचें ती आशा घालता अत्रेक घालता देखून आमी खंयचें आयकोंक चड अत्रेकता हर एक आयकोंक जाय गी आमकां हर एक देवाचें वतात वी प्रेज गॉड हांगासर आमच्या सभेंत देव आमकां कुमक करते आसा देव आमकां चलयते आसा ताच्या शिकवण्यांत आमी सगळ्यांनी वाडोवंक ओके सो तेंय आमकां जाय पूण ताचे सांगात आमकां तें गुंडायेचें सोम्यातें वाडचें प्रबुद्धपणाक येवचें वाडोवन फळ दिवचें तसलें शिकप आमकां जायजें तसलें शिकोवन आमकां जायजें तसलें आमचें ती फळां हाडचें तसलें आमचें जिवीत बदललें दाखोवन दिवचें तसलें आसलें बरीच आसूंक न्ही इतलीं वर्सां गेल्यार आमकां तेंच आयकोंक जाय दुसरें आमकां नाका म्हणचें तसलें न्ही बगार आमचें तें वाडावळ आसलें आनी आमी त्या वाडावळींत दुसऱ्यांक शिकोवचें तसलें आमचें जिवीत जायजें देखून आमचें तें मूळ पाठ ह्या मूळ तत्व मूळ शिकोवन ती सारकी आमी बांदून हाडूंक जाय जेजून कितें म्हळें जर कोणी म्हजें उतार आयकता आनी त्या प्रमाणे करता जाल्यार तो कसलो जावन आसा तो आपलें घर एका खडपाचेर बांदलेल्या बरी खडप्याचेर बांदलेल्या बरी वारें वादळ आयलें कितेंय जालें कितें तें पडोवंक वचोंक ना ओके तें वारा वादळ थोडे फावटी येता कश्ट येतात थोडे फावटी पिडा येता मोर्न येता कितें पुरा मस्त संगती जातात पूण आमकां मेळिल्ली ती शिकोवन सोमी पदवेदार जावन आसा सोमी काकुळदार जावन आसा सोमी विश्वासी जावन आसा सोमी ताचे थंय अनीत ना कपटपण ना एस्क्रायब ग्रेटनेस टू आवर गॉड ताचे त्यो रिती ताचे त्यो वाटो तांतू कितेंच कपटपण ना अनीत तांतू ना म्हणलें तें आमकां स्पश्ट जाता आसतना आमी ते कशें हालयल्लें बरी जाल्यार आमकां दूख जाल्यार आमकां गाय जाल्यार आमी घट्ट जावन रावता म्हजो स्वामी विश्वासी जावन आसा म्हजो स्वामी बरो जावन आसा म्हज्या खातीर सक्कड ताणें केलां थोड्यो संगती म्हाका आतां समजनात पूण तरी हांव ताका वेंगून धरतां एक दीस म्हाका थंय समजनातलें समजतलें म्हज्या थोड्या सवालांक आतां जापी मेळनातले म्हाका जापी मेळटल्यो तसलें एका बुन्यादीचेर आमचें जिवीत बांदलां जाल्यार ओके आमकां कुरीस व्होवंक आसा दिसान दीस आमकां इन्कार करूंक आसा ती अशीर वाट जावन आसा तें सक्कड आमकां तें स्वस्त आमकां कळना जाल्यार ब्लेसींग मेळनातलें तेला सोम्याक सोडून आमी वचना सो देखून हें बुन्यादीचें शिकोवन कित्या खातीर कित्याक म्हळ्यार आमी जाणा जावंक सोम्यान अशें सांगलां पयलेंच सांगलां आमकां सोम्यान सांगूंक ना रियेक तुजें सक्कड तुजें कश्ट सक्कड परिहार जातलें तुका सक्कड आशिर्वाद मात्र मेळटलें दूख आसचें ना तो कितें सांगता तुका संवसारांत सबार संकश्ट आसतलें पूण उडास तर ह्या संवसाराचेर हांवें जैतवना आनी हांव तुजें सांगता आसा आनी अशें आसता आसतना सांपावली सांगता त्या रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अध्यायान दिसान दीस जाल्यार संगतींनी आमी पाशार जाता अशें पाशार जाता पूण तरी आमचो मोग करतल्या ताचे मरिफात आमी मोर देन कॉन्करर्स जैतवंताच्या की आमी आणकी चड म्हणून तो सांगता ओके करेक्ट तें उतराचें ट्रान्सलेशन करचें जाल्यार ताच्या की चड आमी जावन आसा म्हणून तो सांगता तर असलें पुरा आसा मोर देन कॉन्करर्स ओके कोंकणीन थोडे फावटी ट्रान्सलेशन सारकें ना ओके सो थोडे फावटी ते कितें म्हणटात मोर देन कॉन्करर्स जैतवंताच्या की मिगिलाक दवरूं आमी ताच्या की चड म्हूण तसल्या पावंडाचेर आमी आसतले म्हणून सांगून आमकां तें सांगता ओके सो
हें सक्कड पळोवन आतां आमी कॉलोसियन्स चॅप्टर 6 कॉलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्सेस 6 to 8 आमी पळोवया. ओके, कोलोसेकरांक दुसरो अध्याय सोतावन 8 हांगासरी तेंच सांगता आनी थंयसर आसुल्ल्यो थोड्यो संगती आमी पळोवया. क्रिस्त जेजूक तुमी स्वामी म्हणून स्विकार केला देखून ताचे सोबें जियोंक फुडें सरा. ताचे थंय जियोंक ताचे सोबें जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेचीं पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थांत तीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवशी जाया. लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकोवणेक आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेय तुमकां बुलयनशें सत्राय करा. हें सगळें पृथ्वेच्या मूळ तत्वांतावन उपजता शिवाय क्रिस्तांतावन आरंभ घेना. सो आरंभार कितें म्हळें तर आमी संवसारी तत्वां आनी क्रिस्ताची तत्वां तांचे मदलो व्यत्यास आमी जाणा जाय. खंयचें क्रिस्ताच्या तत्वां प्रमाणे क्रिस्ताच्या शिकोवण्या प्रमाणे नांगी तातूंत तसले शिकोवणेक तसल्या तत्वांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडचें न्ही, बगार क्रिस्ताच्या तत्वांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडचें जाय म्हणून ह्या उतरांत आमी पळयता. कितें सांगता, तुमी कितें ताका तुमी स्विकार केला जाल्यार ताचे सोबें जियोंक फुडें सरा. जेजून कितें म्हळें, म्हजें शीस करा. हांवें तुमकां शिकयिल्लें सक्कड तुमी तांकां शिकोवन दिया. की तांकां उडास उरलो की सक्कड तांकां उडास उरना म्हणून जेजून सांगलें. सो जॉन चॅप्टर 16 12 to 15 आमी पळयता. थंयसर वाचूंक वचना हांव. तें कितें सांगता जेजू तांकां सांगता, तुमकां सक्कडी घेवंक साध्य जायना, स्विकार करूंक अर्थ करूंक साध्य जायना, पूण पवित्र आत्मो येता आसतना तो कितें करतलो, तो तुमकां सक्कड शिकयतलो. हांवें सांगनातली आपोस्तलांच्या कृत्यांत आरंभाचेर एक उतार आसा, कोंकणीन ट्रान्सलेशन तें सोमा येवना. तें सांगता कितें, हांवें म्हज्या पयल्या भागांत थियोफिलाक तो बरोवन सांगता. कोण, लूक. तो सांगता म्हज्या पयल्या भागांत हांवें एक रेकॉर्ड तयार केलें. कितें, हांवें तें बरोवन घालें. कितें, ऑल दॅट जीजस बिगॅन टू डू एंड टीच. ओके, कोंकणीन तेन्ना तें तांणी अर्थ ते बिगॅन टू डू एंड टीच आसलें आनी दुसऱ्या एका भागाक तांणी कुडसून दुसरें केलां थंयसर. ओके, सो कितें म्हणटा, जेजू कितें करूंक आनी शिकोवंक आरंभ करी लागलो की आरंभ केल्लें तें हांवें म्हज्या पयल्या भागांत हांवें बरयलां आनी ताची तें तसो अर्थ जस्ट सो तांचो एक सत भायर हाडूंक आशेता. कितें, तांणी शिकोवंक सुरू केल्लें तें शिकोवन पुरा जेजून सक्कड शिकोवना तांकां, पूण पवित्र आत्मा आयलें त्या दाडा ताणें आनकी चड शिकोवन दिली आनी जेजून शिकोवन दिल्लें तांकां अर्थ जायनातलें तेंय तांकां शिकोवन दिलें. तशें जाल्ल्यान तांणी शिकोवन दिता आसतना तांच्या शिकोवण्यांत कोणाय थंय तफावत नातली. सांत पावल जावं दी, पेद्रू जावं दी, तांणी ते संदेश दिता आसतना तस्सो दिलो. सांत पावल थंयसर नातलो, ताचो 12 जण शीस नातले, तर कशी ताका तितू शिकोवन आयली, कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान ताका शिकोवन दिली. पवित्र आत्म्यान सक्कड ताका कळीत केलें, जेजून ताका कळीत केलें पवित्र आत्म्या मुखांत. तिच शिकोवन ताकाय मेळ्ळी. देखून ताच्या संदेशांत तेंच आयलें, क्रिस्त मेलो, पुनर्जीवन पलो, तो स्वामी जावन आसा. ताचे मरिफात भोगसण्याची सुवार्ता ती येवच्या विशांत तो थंयसर सांगता. सो हांगासर कितें आमी पळयता, कोलोसेकरांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर पळयता, तुमची पाळां जिणेचीं पाळां ताचेर रोमोन दवरा. क्रिस्ताचेर तुमची पाळां रोमोन दवरा. क्रिस्ताचेर पाळां रोमोवचें म्हळ्यार कितें, ताच्या शिकोवणेचेर. आनी ती शिकोवण खंयसर आसा ती आमी पळयता थंयसर त्या गॉस्पलांत. ऑफकोर्स गॉस्पल आमी स्टडी करतल्यांक आमकां स्टडी केलां जाल्यार आमी पळयता जाल्यार तें केदाळा बरयल्लें सक्कड पळयता जाल्यार आमी पळयता पत्रां ती पयलें बरयल्लीं जावन आसात. पत्रां थोडीं आरंभार बरयल्लीं पत्रां, मोदें बरयल्लीं पत्रां आनी उपरांत बरयल्लीं पत्रां आमी पळयता. ते
सांपावलो ते कोरिंतकारांक बरयल्या 15व्या अध्यायांत तो सांगता जेजूचे पुनर्जीवनपण विशांत ते अकॉर्डिंग टू द स्क्रिप्चर्स तो मेलो, त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे तो मेलो, देवाच्या उतरा प्रमाणे तो पुनर्जीवन जालो आनी तो बारांक तो पळोवंक मेळ्ळो आनी तांचे मदले आतांय आसात 500 जाणां वयर तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो, तांचे मदले ते आतांय आमचे मदें थोडे जिवंत आसात म्हूण तो सांगता. ओके, हे सर मरता आसतना आतां ती शिकोवन खंयसर ती बरोवन घाल्ली देखून ती बरोवन घालतात आनी थंयसर ती सुवार्ता बरोवन घालतात. मातेवाची सुवार्ता, मातेवा प्रमाणे, मार्का प्रमाणे, सांजवा प्रमाणे, लुका प्रमाणे हें सर आमी पळयता. ओके, ते थोडी पत्रां ती एपिस्टल्स पयलें बरयल्लें म्हणलें आमी उडासान दवरल्यार पुरो, नॉट ते सड्ड गरजेचें म्हणून सांगूंक न्ही हांगासर ह्या दुसऱ्या खंयच्याय उद्देशान न्ही. बगार आमकां समज जाय हें सर बरयल्लें कित्या खातीर, कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताच्या शिकोवन ती सांबाळून व्हरच्या खातीर आमकां तें सर बरोवन गेल्लें तें म्हूण सांगून. देखून क्रिस्ताच्या शिकोवणेचेर तुमची पाळां रोंबोवची म्हळ्यार कितें, गुंडायक वेचे, रुखाची पाळां आमी पळयता ती गुंडायक वेची. कित्याक म्हळ्यार वारें वादळ येता आसतनाय तो उमटोन पडोवंक नजो म्हूण सांग. आमी आजकाल आमी पळयता मस्त पटी ते गुडे कोसलोंचे कडेन कित्या खातीर म्हळ्यार ताची पाळां आसली ती एक्सपोज जावन माती थंयसर काडिल्ले वरवीं ती गुंडायक गेल्ली, तांची ती गुंडायक गेल्ले कडची माती काडिल्ले वरवीं थंयसर ते मस्त पुरा कोसलोन पडुल्ले, रूख उमटोन पडुल्ले आनी आमी पळयता. हांगासर कित्याक सांगता, कित्याक म्हळ्यार वारें वादळ येतना जावं दी, कितेंच जातना जावं दी, सूख शिकोवन येतना आसतना जावं दी, कश्ट तुमकां टेस्ट करता आसतना जावं दी, ते दळाई तुमचें तें जिवीत ताच्या क्रिस्ताच्या त्या शिकोवणेचेर तें घट्ट पाळां रोंबोवन ते कितले चड गुंडायक येतात गी, कितले चड पाळां गुंडायक वचून रोमतात गी, तितलें चड मजबूत आनी घट्ट ते उमटोन काडूंक जायना ते तसलें तुमचें जिवीत जावन आसतलें म्हणून ताचो उद्देश जावन आसा. आनी 2 संगती हांगा एक पळयता, एक पाळां रोमचे विशयांत तो उलयता आनी एक संगत आमी पळयता तुमचें जिवीत ताचेर बांदपा विशयांत बांदून हाडा म्हूण तो सांगता. बांदप आमी कशें पळयता, बांदप आमी वयर बांदचें तें जावन आसा. ओके, एक पाळां रोमच्या विशयांत गुंडायकी वचोंक तो सांगता आनी एक वयर बांदून हाडा म्हूण तो सांगता. ताचे वयर तुमी बांदून हाडा. कितलें तुमी गुंडायक वता तितलें चड तुमकां बांदूंकय जाता. ओके, कितलें चड मजबूत तुमचें फावंडेशन आसा की तितलें चड तुमच्या जिविताचेर बांदून वचोंक जाता. सो दोनी पिक्चरां थंयसर आमी पळयता, ग्रोईंग अपवर्ड, ग्रोईंग डावनवर्ड्स ऑल्सो, ग्रोईंग अपवर्ड ऑल्सो. थंय गुंडायांत वचोन आनी उबाऱ्याकी आमच्या सोम्यातय वाडोवंक तो थंयसर आपोवन दिता. आनी एक कितें सांगता थंयसर, तुमच्या भावार्थांत थीर रावा, एस्टॅब्लिश इन द फेथ. तुमच्या भावार्थांत तुमी थीर रावा, आलोवंक जायनातले बरी, कुमटून काडनातले बरी. एफेसकारांक बरयल्ले कडेन पावलान कितें सांगचें, भुरग्यां बरी त्या चिवो दलचे बरी, वाऱ्याक दलचे बरी तुमचें जिवीत जावचें नाका. बगार तुमी वाडावळेक येवन थंयसर घट्ट एक मजबूत सभा जावन एक प्रबुद्धतेक आयिल्ली सभा जावचे खातीर ते सत मोगान उलोवन तुमी वाडा. हर एक सांदो तांचें काम करन वाडा न्हू तांणी थंयसर सांगचें आमी पळयता. देखून थीर रावा, भावार्थांत थीर रावा. हर एक फावटी एक आयकलें तशें जाल्लें लक्षान आनी एक आयकलें, आनी एक शिकोवन आयली, तिशीन एकटी इशीन तशें न्ही. बगार तुमी नीज शिकोवणेचेर, क्रिस्ताच्या शिकोवणेचेर, मनशाच्या शिकोवणेचेर न्ही. मनशाचें शिकोवन मस्त पटी येता आनी तेंच थोडे फावटी रेवलेशन म्हणून सबार जावन शिकोवन येतात, तांतूंत हांव एक रेवलेशन म्हूण सांगून. ओके, सो आमकां कळा जाय खंयचें देवाच्या उतराक सरी जाल्लें, क्रिस्ताच्या शिकोवणेक सरी जाल्लें, क्रिस्ताच्या त्या उतरांत आसा तें. आनी आमकांय तें पळयतना वाचता आसतना कळटा बेरयेच्या त्या लोकांक, त्या शिसांक कशें तांकां कळ्ळें गी तें आसा गी म्हूण सांगून तें करचें तसलें. ती जाणवाय, तो वेळ, तें करिचें जाल्यार वेळ जाय, तें करिचें जाल्यार तें एक समर्पण जाय.
तें करचें जाल्यार आमी उतार वाचीचे. कोणें सांगलें म्हणल्या खातीर तें बरोवन करच्या खातीर न्ही, आमकां तें वाचून पळोवंक देवा हें सतकी, तुवें कितें सांगलें, नीज कितें तुवें सांगलें. सो देखून मनशाच्या घडपा प्रमाणे न्ही भावार्थांत थीर रावोंक तो सांगता. आनी देवाक सदांच दिनवशी जाया. देवाक दिनवशी जावन तें रावोंक तो सांगता. लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेंय तुमकां भुलयन अशें सत्राय करा. तर हांगासर कितें पळयता हांव, लोकाच्या लौकीक तत्वां आसात, संवसाराचीं तत्वां आसात, तांचेर तावन त्या जाणवाया तावन आमच्या मतीक, आमच्या कानाक, कुरजूंच्या कानाक दादोशी करच्या खातीर, आयकूंक दादोशी करच्या खातीर मस्तो संगती त्यो येतात. तसल्यो संगती घेनाकात. क्रिस्तान कितें सांगलां त्या विशयांत तुमी ताचेरच तें समजोन, ताका वेळ दिवन, सम्याक उलोवंक सोडून उतरांत पळोवन खोंडून मागण्यांत रावून तुमी गेल्यार मात्र हें सक्कड संगती तें तुमकां मेळटा. सो तें एक मिस जालां इंग्लिशांत आसलें तें एज यू हॅव बीन टॉट म्हणटा इंग्लिशांत. लेट मी गो देर. ओके, कोलोसेगरांक chapter 2, 6 to 8. As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him and established in the faith, as you have been taught. Okay, तें कितें सांगता, तुमकां शिकोवन मेळिल्ले प्रमाणे. खंय तावन शिकोवन मेळ्ळी? म्हजे तावन मेळ्ळी. कोलोसेगरांक बरयता, हांवें तुमकां दिल्ली ती शिकोवन. पावलान शिकोवन दिल्ली, आंतियोकान शिकोवन दिल्ली, कोरिंतांत शिकोवन दिल्ली, एफेसगरांक शिकोवन दिल्ली, कोलोसेगरांक शिकोवन दिल्ली पावलान. ओके, हें सर तो तांकां थंयसर सांगते आसा. सो एज यू हॅव बीन टॉट. कित्या खातीर 8व्या वचनांत आमी वाचता, बिवेअर लेस्ट एनी वन चीट यू थ्रू फिलॉसफी एंड एम्प्टी डिसीज, अकॉर्डिंग टू द ट्रेडिशन ऑफ मॅन, अकॉर्डिंग टू द बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ द वर्ल्ड एंड नॉट अकॉर्डिंग टू क्रायस्ट. सो कशें तुमकां कशें तुमकां ते फटोवच्या विशयांत थंयसर सांगता तो, लौकीक संप्रदाया मांडून हाडलेले शिकवण आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेंय तुमकां भुलयन अशें सत्राय करा. इंग्लिशांत सांगता फटयन अशें सत्राय करा. ओके, तुमकां फटयन अशें. फटोवचें कशें? सत नातल्लें सत म्हूण सांगून तुका पात्येशें कर, तुका पात्येशें कर. तुवें तोंडान सांगलें हरये की तुका मेळटा म्हूण जर हांव सांगूं जाल्यार सत कितें खंडीत न्ही. पूण आज तसली शिकोवन आयल्या, आतां हें आसा थोडे पोटी आमी आयकोंक मेळटा आमकां. देखून सक्कड उतार आमी सांगता घेतना मात्र आमकां थंयसर एक बाउंड्री आसता. एक उतार दुसरे उतार तें कुशीक सोर तेंत आमकां जाय देखून आमकां तें त्या एक संदेश दिजे देखून तेंच उतार हांव सांगून म्हाका जाय जाल्लें मात्र हांव घेवन वचूं जाल्यार त्या जाल्यार कितें जाता, हांव सूख सांगूंक की थंयसर साद जाता. आमच्या तोंडाच्या उतरांत कितें आसा म्हणटा, आमच्या तोंडाच्या उतरांत जीव दिवची सकती आसा, मरण हाडची सकती म्हणून आसा. त्या देखून खरयेक हांवें सांगलें त्या जाल्यार त्या मार्काच्या सुवार्थेंत चॅप्टर 11, 23, 24, 25 त्या आसपास आसल्ल्यांत थंयसर कितें आसा, तूं कितें म्हणटाय तें जाता म्हणून पातये. तूं ह्या पर्वताक हांगा तावन वचोन तूं दर्यांत पडोवंक सांगशी जाल्यार तें जाता सस्वातींतलो भावार्थ आसल्यार म्हूण सांगून. कोणें म्हूण येदोळ तशें केलां गी ना, रायट? कोणेंय केल्लें कोणेंच करूं ना येदोळ म्हणसर.
आनी मुखारी हांव पातयेना कोणी करतात म्हूण सांगून जेजू थंयसर कितें सांगून नासलो जेजू भावार्था विशयान शिकोवन आसतना एक तत्व तो शिकोवन आसलो तशेंच करा तूं वचून पर्वताक तुज्या घरा कडेन आसले त्या पर्वताक थंय वचून तिशीन वचूं कित्याक तुका थंय काम करूंक आसा म्हूण सांगून तशें करूंक वचत जाल्यार जाता की तशें जायना. सो देखून आमी उलयत आसतना उतार हाडटा आसतना आमकां त्या एका उतरांतावन मात्र कितें थंयसर आसा की तेंच आमी करूंक जाल्यार या थोडे फावटी आमी ही वेंट डावन म्हणटा आसतना हर एक फावटी वेंट डावन म्हणल्या क्षण तो आत्मीक रितीन तो पडलो म्हणल्या त्या अर्थान न्ही थोडे फावटी संदेश आमी आयकता. सो देखून आमी जागृत घेजय म्हणटात त्या देखून हांगासर तो सांगता केदाळ आमी तें आमचें फावंडेशन सारकें तें उरत जाल्यार आमी समजता कशें देवाचें उतार तें इंटेंडेड मिनींग तें देवाच्या उतरांत कितें सांगलें तें सकट आमी घेवूं जाल्यार आनी क्रिस्ताची ती शिकोवन आमी उडासांत आमी केदाळे दवरून जाल्यार बांदून हाडूं जाल्यार तेदाळ आमकां असलें तें बेश्टें आसली शिकोवन ह्या मनशाच्या घडपा प्रमाणे आयिल्ली शिकोवन आमकां तक्षण ती कळटा. सो देखून आमी देवान कितें आमकां दिता तें घेतल्यार पुरो आमकां देवाचो आत्मो आमचे थंय आसा जाल्यार देवाचो आत्मो आमकां सांगता आमकां शिकोवन दिता आमकां विटनेस दिता. देखून आमी तसलें विटनेस दिवचें तसलें मात्र शिकोवन आमी उलोवंकी आनी आमी घेवंकी आमचें तें एक समर्पण आसा जाय त्या वेळा आमी तें आमचें तें जिवीत तें निरासपणाक वचना. प्रोफेसी विशयान मस्त पटी आमी आयकता तें खरी एक संगत. सो देवातावन उपजोन क्रिस्ताच्या त्या फावंडेशनाचेर आसा जाल्यार मात्र आमी घेवूं जाल्यार आमकां बेश्टें तें हार्ट एटॅक्स तें आमकां निराशा जावची आमचें जिवीतच तें थोडे जाण क्रिस्तांतल्यान पयस वेचे सभा सोडून वेचे आमी पळयता कित्याक म्हळ्यार तांणी पातयल्ली सूख जावन आसा तांणी घेतलेली शिकोवन सूख जावन आसा तांणी समजल्लें सूख जावन आसा सबार पोटी तशें जाल्यार निराश जावन ते चलतात म्हणलें आमी पळयता. ओके थँक्यू. येस तिरुगी विशयांत हांगासर बरयला तिरुगी आनी तिरिगी ओके. सो ताचे खातीर तें न्ही बट देन वॉट आय वॉज सेयींग वॉज दॅट विदावट अंडरस्टँडींग आमी थोडे फावटी कितें करूंक शकता नीज थंयसर अर्थ आसुल्लो खंयचो म्हणलें समजून येतलें तेडा आमी आमच्या समजणे प्रमाणे कितें करूंक शकता कितें आमी वांटूंक शकता म्हणून आनी करूंक शकता म्हणलें तें कळच्या खातीर तें एक उदाहरण जस्ट दिल्लें. सो तिरुगी आनी तिरिगी म्हणून सांगून बरयलां थंयसर. सो फिलॉसॉफी एम्प्टी डिसीट अकॉर्डिंग टू टीचिंग्स and basic principles of the world आणि not according to Christ. सो सोम्याच्या क्रिस्ताच्या शिकवणे प्रमाणे न्हय आसलें तें तिरस्कार करचे खातीर. सो आयचें ही स्टडी ताचो मेन उद्देश कितें म्हळ्यार सो तें करचे खातीर कितें करचे खातीर क्रिस्ताच्या शिकवणेचेर आमचें जिवीत बांदून हाडचे खातीर. सो कशें आमी तें बांदून हाडचें आनी तूं सात संगत्यो आसात त्यो क्विकली हांव उलयता सांगता हांगासर त्यो डीपली थंय वचोंक आमकां जायना. आयचें मोर लायक ए फावंडेशन तें कितें टिचींग आमकां येवंक आसा गे मुखार ताचे खातीर एक फावंडेशन घालचे खातीर सो तें आरंभ हांवें केल्लें आनी आमी पळयता आमची जिविताचे हर एका संगतीचेर हर एका त्या भागाक ते क्रिस्ताच्या शिकवणेचेर आमचें तें बांदून हाडचे खातीर आमचें जिवीत आतां आमी वाचलें आमचें जिवीत तें पाळार रोमोन क्रिस्ताचेर म्हळ्यार क्रिस्ताच्या शिकवणेचेर. शीस म्हणटाना कितें शीस म्हळ्यार क्रिस्ताच्या शिकवणे प्रमाणे सगळें ताणें शिकयल्ल्याचेर ताचें जिवीत बांदचें आसलें. बांदलें त्या दाळा तें पळयत आसतना कळटा कितें वो क्रिस्ताचो जावन आसा वो क्रिस्ताचे शिकवणेचो पाटलावदार. क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हळ्यार क्रिस्ताच्या शिकवणेचो पाटलावदार. क्रिस्ताचो शीस म्हळ्यार क्रिस्ताच्या शिकवणेचो पाटलावदार तो पाळन घेतलो. पूण आज कितें जाता पळयता आमी
क्रिस्तांव म्हणल्या क्षण कितें नांव ताचें विक्टर म्हणल्या क्षण तो क्रिस्तांव म्हणटा. आमी थोडे फावटी तमाशांक थोडे फावटी आमी उलयता आसतना थोडे फावटी आमच्या मदेगांत उलयल्लें हांवें आयकलां. तो क्रिस्तांव न्हय गी म्हळ्यार तो मल्याळी क्रिस्तांव. तो इसारसो मनीस कितें म्हणटा म्हळ्यार ताणें पयलें तावन क्रिस्तांव म्हूण सांगना, कोंकणी उलोवचो तो मंगळूरचो क्रिस्तांव तो क्रिस्तांव म्हूण सांगलो. सो पोरूस म्हाका तो एक अनुभव जालो. तर तो आमचो क्रिस्तांव न्हय गी. मागीर ताका मिस्टेक अर्थ जालो. तो म्हळ्यार ताका कोंकणी उलोवचो न्हय गी म्हूण ताका विचारूंक जाय आसलें. सो पयलें तावन तें कितें आसलें चिंतून तो कोंकणी उलोवचो तो क्रिस्तांव म्हूण सांगलो. पूण वो पास्टर मल्याळी क्रिस्तांव. ओके, मल्याळी क्रिस्तांव. ओके, कमिंग टू नांवान क्रिस्तांव न्हय तर क्रिस्ताची शिकवण पाळसो तो क्रिस्तांव. सो क्रिस्ताच्या शिकवणेचेर आमचें जिवीत बांदून हाडिल्लें आमी क्रिस्तांव जावन आसा. सो देखून आमी उडास दवरचें आमचें जिवीत बांदून हाडचे खातीर क्रिस्ताच्या त्या मूळ तत्वांचेर, मूळ शिकवणेचेर आनी त्या सक्कट शिकवणेचेर आमी दिश्ट लावची. त्या विशयांत आमी ध्यान करचें जावन आसा. आमी आपोस्तलांची शिकवण म्हणटा कितें ती आपोस्तलांची शिकवण कितें तांणी शिकयलें तें सक्कट आमकां थंयसर आमगे मुखार वता आसतना गुंडायक वता आसतना आमकां एक थंयसर आमकां कळटा तांच्या एपिस्टलांत बरयल्लें. आनी सो हांगासर ही सगळें आमचो आसलें एक आमकां सुलाभ जावचे खातीर एका देवाच्या सेवकान हे 7 भाग केल्यात क्रिस्ताच्या शिकवण खंयच्या पुरा तें आटापता म्हणून. ऑफकोर्स आनी ते भाग हांव एक हांगासर सामारी करून सांगता आनी उपरांत आमी ते इंडिविज्युअल आमी ध्यान करूंक आमी वता. सो हें बरयल्लें जावन आसा. C.H. डॉड म्हणल्या एका देवाच्या सेवकान C.H. डॉड म्हणल्यान. ओके, सो तो सांगता क्रिस्ताची शिकवण या क्रिस्ताची मूळ शिकवण 7 भागांचेर प्रभाव घालता आमच्या जिविताच्या भागांचेर. जिविताच्या भागांचेर न्ही, सॉरी, 7 संगतींनी त्यो आमकां वाट व्हरून मुखार येता. क्रिस्ताची शिकवण आमकां खंयसर ती प्रभाव घालता. खंयच्या संगतींनी आमकां मुखार खंयच्या संगतींचेर आमी तें एक ध्यान दी जाय. खंयच्यो संगती तूं आटपून आसात म्हणल्या संगतींत तो सांगता. सो पयलें जावन आसा एक जियेवच्या रितींत बदलावन आसलें जिवीत दाखोवन दिवचें आसलें. क्रिस्ताची शिकवण आमकां असल्या एका संगतीक व्हरून पावयता. आमचें जिवीत तें बदलावन हाडलेलें बदलावन आयलेलें जिवीत. केदाळांत हांव क्रिस्त सांगता आयलोय आनी तें परत हांव दामून सांगतलो फाटल्या थोड्या दिसांनी. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त थंय आयिल्लो कोणी आसा जाल्यार, क्रिस्ताक वळखलो आसा जाल्यार, एक मागण्यांत समर्पण केल्लो आसा जाल्यार, नीज ताणें मागणें केल्लें जाल्यार खंडीत ताचें थंय बदलावन येवं ना जाल्यार तो क्रिस्ताक भेटोवंक ना, तो बचाव जावंक ना, तो नव्यान जल्मोवंक ना म्हणून. ओके, ताचो अर्थ आज मागणें केलें फाल्यांच्या दिसांत तें सक्कट पळयचें म्हणून त्या अर्थान म्हणचें न्ही. आमी ताचें जिवीत पळयत आसतना एक घडी आयली, एक दीस आयलो, या एक हप्तो, एक म्हयनो, या एक थोडो काळ थंयसर तो क्रिस्त थंय आसा जाल्यार तो कोण क्रिस्त थंय आसा गी तो एक नवी रसन जायजस जावं जाल्यार तो क्रिस्त थंय ना म्हणून अर्थ. तें आमकां समजल्यार आमकां सुवार्ता सारक्या रितीन दिवंक, तें जावचे खातीर मागोवंक. आनी आमचे मोदें आमच्या कुटुंबांत या सभेंत कोणी आसा जाल्यार तांचे विशयांत चड एक मोडलेलें काळीज घेवन तांणी क्रिस्त थंय त्या रितीन येजय म्हणल्या खातीर आमी पेसाडटले, हांव मागतले. ओके, सो जिवीत बदललेलें तें जायजेस क्रिस्ताच्या शिकवणेक कोण समर्पण दिता गी, क्रिस्ताचो कोण शिस्त जाता गी, त्या दाळा ताच्या जिवितांत बदलावन येजयस. ओके, एक स्क्रिप्चर आमी पळोवया. थंयसर वाचचें मात्र आमकां थंयसर ध्यान करूंक जायना. आनी तें जावन आसा Ephesians chapter 4 verses 22 to 24. एफेसकारांक 4 अध्याय
ಎಫೆಸ್ಗರಾಂಕ್ 4th ಅಧ್ಯಾಯ 22 ತಾವನು 24 सर. तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदोवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता तें पोरन व्यक्तित्व तुमी काडून उडय जाय. तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जाय. देवाचें प्रतिरूप करून रचल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तेचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसा जाय. हांगासर वाचचें मात्र आनी ताचे विशयान चड आमी मागीर पळोवंक या. सारक्या रितीन ट्रान्सलेट केलां गी म्हणून आमी पळोवंक वचना. कितें 2 संगती आमी पळयता. एक पोरनें व्यक्तित्व, एक पोरनें जिवीत, एक पोरण्या रितीन ती साल समकण. जर ती बदलोवन नव्या रितीन देवाच्या नितीवंतपणाक, देवाच्या उतराक सरी जाल्लें, देवाक महिमा दिवचें तसलें एक प्रत्येक जाल्लें दुसऱ्यांक ती एक पयलें नातल्लें तसलें आसा जालां गी तुजे थंय, तें आमी पळयता क्रिस्ताच्या शिकवणेक. तर हें क्रिस्ताचें शिकोवण कितें? हें जावन आसा जिणी बदलापाचें शिकोवण आनी जिणी बदल्लें तें दाखोवन दिवचें शिकप. तूं तें सोडटाय आनी हें तूं घेताय. तें फाटलें तूं सोडटाय, फाटलें चिंताप जावं दी, सवयो जावं दी, फाटल्या रितीन कशें तूं वेव्हार करनासलोय तें सकट क्रिस्ताक तें महिमा दिनातलें, क्रिस्ताच्या शिकवणे प्रमाणे नातल्लें तें सकट तूं सोडटाय आनी नवें एक जिवीत तूं आरंभ करताय. तूं वेंगताय क्रिस्ताच्या शिकवण्याक सरी जाल्लें. आनी एक उतार मात काण गेलां सबार तसली ती थंयसर उतरां आसात. आमी वाचचीं जाल्यार त्या वेळार आमकां कळटा. ऑर लेट्स डू वन थिंग. हांव चिंता ते सकट 7 संगती हांव पळोवंक वचना. आज कितलें पळोवंक जाता तितलें मात पळोवया आनी तें पयलें आमी अखेर करया. तर कितें सांगता? नितीवंतपण प्रमाणे आनी पवित्रपणाक देवभक्तेचें म्हणून हांगासर आसा. इंग्लिशांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर कितें सांगता? इन ट्रू रायचसनेस एंड होलिनेस म्हूण सांगून आसा. नीज एक नितीवंतपण आनी पवित्रपण देवा तावन येवचें. देवाच्या स्वभावाचें तें आमचें थंय पवित्रत्म्या मुखांत तें आमचें थंय जावचें. तें कशें तें आरंभारत तें स्क्रिप्चर आमी पळयलें. मूळ वचन तें जावन आसा आयचें Colossians chapter 2 verse 6 to 8. सोम्या थंय ताचें शिकवणें थंय पाळां रोंबोवन रावता आसतना आनी बांदून हाडटा आसतना ताचे वयर क्रिस्ताच्या शिकवणेकच मूळ आदार जावन घेवन ताणें सांगलें हर एक थोडें आमकां लायक जाल्लें मात्र न्हय, हर एक ताचें उतार ताणें तिदवणी हाडटा आसतना ताच्या कुरपेचें उतार, ताच्या मोगाचें उतार, तिदवणी हाडचें उतार, बेश्टांवचें उतार. 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17 तें आमी उडास दवरून जाल्यार ते हर एक घेवन आमी चलता आसतना आनी जिणी खंयसर बदलूंक सांगता स्वामी. हें सारकें न्हय पुता म्हूण तुजे कडेन सांगता आसतना, हें तुवें बदली जाय पुता म्हूण सांगता आसतना देवाची कृपा आसा. हांव करनातल्यारय देव म्हाका बक्षिता, देव व्हरता. एक काळ येता कितें थंयसर आसा ते स्क्रिप्चरान सगळें सारकें थंयसर आसा. कोण सर्गार वचनात म्हूण सांगता. जर ती पातकांक आणकी वेंगून तेंच हांव करनासा जाल्यार देवाच्या उतरान स्पश्ट आसा असलें थंयसर आसचें नात. व्याभिचारी, बेद्दे आनी ते लिस्ट आसा, मस्त आसा, ते पळोवंक वचना हांव थंयसर. पूण सांगचें जिणी बदलोवचें ती सुवार्ता ती जावन आसा. देखून ताचेर तें बांदून हाडचें. जर तशें जावना जाल्यार देवा कडेन कृपा विचारूं, देवाच्या लोकां कडेन, देवाच्या राजांत कोण तसलें एक जिवीत जियोवन एक मलगडे जावन क्रिस्ता थंय प्रायंत न्हय, मलगडे क्रिस्ता थंय मलगडे जावन तसली जिणी जियोवन एक देख जावन तांच्या जिवितांत तसली पळोवंक मेळिल्ले कडेन तांची कुमोग घेवन, मागण्याची कुमोग घेवन सोम्या म्हाका आमची सुटका जाय म्हूण सोम्या कडेन मागून तें करनातल्यार तें जायना. देखून ती जिणी बदलाप थंयसर पुट ऑन द न्यू नेचर तें नवो स्वभाव. ओके, सो हांगासर दामून सांगूंक हांव वाशेता ह्या
तत्वाचे कित्याक म्हळ्यार वडोल सांगो ना तें म्हज्या मतींत येवना पूण हांगासर हे मूळ हे कितें ते क्रिस्ताचें शिकोवण कारण ते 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 वॉट इज द गोल एंड रिजल्ट ते ते कितें पळोवंक आमी आशेता कितें पळोवंक म्हळ्यार ते क्रिस्ताचें स्वरूप लायटनेस ऑफ क्रायस्ट इमेज बेरर्स ऑफ क्रायस्ट क्रिस्ताचें तें एक प्रतिरूप आमचे थंय तें दिसोन येवच्या खातीर क्रिस्ताचें शिकोवण तांतू पाळाव आमची तांतू बदलावन येवच्या खातीर जावन आसा ओके सो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12वो अध्याय 1 आनी 2 आमी पळोवया त्यो 7 संगती पळयना हांव हे 1 आनी 2 संगती आमी पळोवया सो रोमाकारांक 12वो अध्याय 1 आनी 2 तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळटीचो उगडास काडून हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमी देवाक समर्पण दिजय कशें दिजय जिवें बलिदान कसलें मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमी देवाक समर्पण दिजय हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान ओके इंग्लिशांत ती वाचया आमी ह्या संवसाराची साल तुमी आदरिनाकात परत तें संवसाराची साल न्ही बदलाक तुमची मोनां नवीं जावन कशीं तुमच्या जिणेचेंच रुपांतर जावन तो वळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हण तुमी समजून घेतल्यात ओके ते हांगासर ते ब्रेक करन वांटे करन घाला सो इंग्लिशांत कितें सांगता do not conform to this world but be transformed by the renewing of your mind कशें तें बदलावण जावची तुजी मोत तुवें बदलिल्यार तेदाळा तुजी जिणी बदलता तो सांगता तुजें जिवीतच बदलता केदाळा पयलें हांगासर बदल जाय तूं करता आसतना बाय रिन्यूवींग ऑफ युअर मायंड तेदाळा तुका देवाचें तें कितें गुड एक्सेप्टेबल एंड परफेक्ट वील देवाचें तें बरें देवाचें तें मानता तसलें देवाक मानता तसलें आनी देवाचें संपूर्ण ती खुशी कितें म्हूण तुमी समजतल्यात केदाळा तुमी समजतल्यात कशें तुमची कूड एक सजीव यज्ञ जावन देवाक समर्पण दिया ताका मानता तसलें ताका मेसवंच तसली तें तुमचें बलिदान म्हणटा दीस इज युअर रिजनेबल सर्वीस आनी एक ट्रान्सलेशन सांगा दीस इज युअर रिजनेबल वर्शीप टू गॉड तुजें ताका मानता तसलें ताका मेसवचें तसलें ताका योग्य जाल्लें तें जावन आसा तुजें जिवें तुवें कुडीक तुज्या जिवें बलिदान जावन समर्पण दिवचें ओके तें समर्पण दिवचें कितें म्हूण सांगचें सोम्या म्हजी कुडी तुज्या उतराच्या त्या तत्वांक तुज्या मूळ तत्वांक तुज्या शिकवणेक सरी जावन हांव समर्पण दिता 6व्या अध्यायांत 13व्या वचनांत 14, 15, 16, 17 त्या वचनांनी आमी त्याच विशयांत आमी पळयता ते कुडीचे ते विश्वे नितीवंतपणाची हातेरां जावन ताका समर्पण दिवचें पातकाचे गुलाम जावन गुलामपणांत जिवचें न्ही बगार देवाक समर्पीत कर नितीवंतपणाची हातेरां जावन समर्पीत करचें तुज्या उतराक सरी जावन सोम्या तुजें उतार सांगता हांव म्हजी कूड तुज्या आत्म्याचें तेंपल तुजें तेंपल म्हूण सांगून तशें तें वळखून घेवन तुका हांव समर्पण दिता तुजें राज म्हजें तें येवच्या खातीर म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी तें पवित्रपण तुका समर्पीत जाल्लें हांव म्हजी कूड तुका समर्पीत जाल्ली तुजें तें तेंपल म्हणलें तें वळखून तुका हांव समर्पण दिता तूं म्हजो स्वामी म्हज्या कुडीचो स्वामी म्हज्या आशेचो म्हज्या अत्रेकांचो स्वामी हर एकाचो तूं स्वामी आनी म्हजी कूड तुज्या अधिकाराक वळख हांव करता तें तूं करता आसतना आनी तुजी मोत तूं कशी रिन्यू करताय एका घडयेन तें जायना तें कंटिन्युअस क्रिस्ताच्या शिकवणेक सरी जावन
क्रिस्ताची शिकवण परत परत घेत असताना, परत परत वाचत असताना, परत परत ध्यान करत असताना, परत परत मागण्या करत असताना, परत परत समर्पण करते असत असताना ते बदलता, ते बदलता. हांगासर चिंता बदलता. सम्याचे नाही जाल्ले ते दळा थंयसर चेक येता, पवित्र आत्म्याचे चेक येता, उतराचे चेक येता, उतार उडासा काडटा, मस्त पटी सोमी उडासा काडटा. आमकां हांवें प्रीच केल्ले संदेश म्हाका उडासा काडटा. बसोन म्हजी चिंतना दुसरे कडेन व्यतीत जाल्यार, ह्या सूख जाग्याक, सूख संगतीक व्यतीत जाल्यार ते दळा पवित्र आत्मा उडासा काडटा. जाल्यार आज तुवें हो संदेश दिल्लोय, ह्या पोर तुवें संदेश दिल्लोय, हो संदेश तूं परत परत दिताय, हे संगती तूं दुसऱ्यांक सांगताय. पवित्र आत्मा म्हजी मत रिन्यू करूंक, ते दळा तें चिंता येनातलें बरी, त्या समर्पणाक रावोंक थंयसर. हांवें दुसऱ्यांक सांगून हांवचो पोडान जाल्यार म्हणलें तें चिंता पवित्र आत्मा सांगता आसतना तें रिन्यू जावंक साध्य करता, मागण्या खातीर रावोंक साध्य करता. सो रिन्यूअल ऑफ मायंड कशें जाता? रिन्यूअल ऑफ मायंड ताचो तूं एक चॅप्टर आसा देखून स्टडीत थंयसर हांव वचना. तुवें हांगासर फस्ट वाचलें तें तुवें पोरनें आसलें काडूंक आसा. चिंतपान ती तशेंच रिन्यूअल जायचें जाल्यार पोरण्यो आसल्यो सवयो सोडूंक आसात, नव्यो सवयो आपणावंक आसात. खंयचो वेळ देवातान पयस वरच्यांत करसूंक आसलो की तो वेळ देवाक लागीं हाडच्यांत करसूंक आसात, समर्पण करूंक आसात इंटेन्शनली. परत परत थोडे फावटी दुसऱ्यांची सहायता घेवन, दुसऱ्यां कडेन मागोंक सांगून, दुसऱ्यां कडेन उसारण सांगूंक, जाल्यार हांगासर हांव चलवतां भावा, हांगासर हांव चलवतां भयणी, तुवें म्हजे सांगाता रावूंक जायचें, म्हाका जैतेवंत करूंक, मोर देन कॉन्करर हांवें जावचे खातीर क्रिस्ता थंय तुजो हात म्हाका गरज आसा, तुजो पाठिंबो म्हाका गरज आसा, तुजे मागणे म्हाका गरज आसा. आमी सांगूंक पावता गी, धैर घेता गी सांगूंक. कित्याक धैर घेना हांव? कित्याक म्हळ्यार आमी आमची मत रिन्यू जावंक ना आनी मस्त जाणांची. आमी कोणाक सांगता गी तांचीय जावना आमचीय जावना, आनी ती तांची रिन्यू जायनातल्या वरवीं कितें करतात ते हांवें अशें चिंतलें ताचे विशयांत, हें ताका अशें जाता खंय या म्हणून आनी एकल्या कडेन कोणी सांगल्यार जालें. थंयसर मागणें जावच्या बदलाक तूं सपोर्ट करच्या बदलाक ताणें आणकी चड पडचें बरी करताय, दुस्मानाक अवकाश दिताय. बदलाक तुजे इतल्याक तुका सांगलां जाल्यार तूं ताच्या सांगाता रावोन ताका मजबूत कर. ताणें जैत जोडलें जाल्यार ती टेस्टमनी तुका कळटा आसतना तुका कितलो संतोश जाता. म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणीक हांव त्या जैताक व्हरून पावोवंक हांव एक साधन जालीं, देवान म्हाका उपयोग केलें. सांगता मेळोन आसतना वन वील चेस 1000, 2 वील चेस 10,000. तूं सांगता मेळोन हें करता आसतना थंयसर तें मोडोवंक साध्य जाता. तें बदलावण एक देवान आपयलां. बदलावण फाटलें सांडून नवें जावंक, क्रिस्ता थंय नवें जावंक, तें चक्कड बदलोवंक. आनी एक वचन आमी वाचया आनी थंयसर हांव आखेर करता. सेकेंड संगतीक हांव वचना. रोमाकारांक 13वो अध्याय 11-14. सो थंयसरच आमी आसा. 13वो अध्याय 11-14 आमी वाचया. हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाण जाया. आमी न्हिदेंतली उठसो वेळ जालो. आमचें तारण आमी सतमनूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. आमी फस्ट आमची पातयेनी देवाचेर दवरले ते जाल्यार ताच्या की चड आमचें तारण लागीं पावलां. सोम्यान येवचो वेळ लागीं पावला. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाट करया आनी उजवाडाची झुजाका वचां नेस्या. आमचें साल समकण दिसा उजवाडात जियेतल्या जाणांक सहजलें जावन आसूं. रातीक जियेतल्या बरी न्ही, काळोखांत रावतल्या बरी. काळोखांत करच्या त्या कामांक समर्पीत जाल्लें न्ही. काळोखांतल्या देखून
परतून 12व्या वचनाक रात काबार जावन आयली दीस उदेंसलो देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां वचन नेसया. आमचे साल समकण दिसा उजवाडाक जियेतल्या जाणांक सहजल्लें जावन आसो. पोटार्दपणू वा बेबदेपणू, कामाचार वा बासकळपणू, जगडी वा मसोर आमकां नाका. सोम्यान जेजू क्रिस्ताक तुमचे झुजां कवच तशें नेसा आनी कुडीच्या वडनांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडें सोडून सोडा. ओके, बदलल्ली जिणी हें सक्कड थंयसर सांगता. ओके, हें सक्कड थंयसर सांगता असलें एक जिवीत. तर क्रिस्ताचें शिकोवण हें आमकां करूंक सांगता. क्रिस्ताचें शिकोवण खंय सरी सांगना तूं कितें देव पाताक कांटाळटा पूण पातक्याक कांटाळना म्हूण आमी सांगचें आसा. पळय ऑफकोर्स, पूण क्रिस्ता थंय आयिल्ले ते पातकी जिणी सोडून बदलल्ले जावन आसात. ओके, कंटिन्युअस थंयसर रावंक न्हय, बदलावन येवंक. सो रिपेंटन्स नासतना बदलावन येना. देवाची कृपा आसा, कृपा रिपेंटन्साक व्हरून पायता. त्यो 7 सभेक देव सांगता एका सभेक सोडून हर एका सभेक तो सांगता रिपेंट म्हूण. तर मन बदलूंक, जिणी बदलूंक, पाताक रडोवंक, चूक वळखूंक, सोम्या तें परतोवंक थंयसर आसा आपयलां, सभेक आपयलां. तर तें उतार उगडापणाच्या त्या बुकांत आसा जाल्यार तर आमी उडास दवरूंक आसा. क्रिस्ताचें शिकोवण कितें जावन आसा ती शिकोवण रिपेंटन्साचें शिकोवण. एक पोटी कर्म केल्यार पुरोगी ना, एक पोटी भावना. हर एका दिसा कुरीस व्हांवूंक आसा, हर एका दिसा इन्कार करूंक आसा, हर एका दिसा आमी चुकोवन पडल्या जाल्यार ताचे सशीन पाटी येवंक आसा, बोक्सणे मागूंक आसा, रिपेंटन्स करूंक आसा. त्या सभेन केल्ले बरी. मोग आमचो तण जाल्या जाल्यार मोग तो परत तो जळचो करूंक, समर्पण करूंक आसा, बोक्सांनी मागूंक आसा ताचे ते. सो एक संगत मात्र आमी पळयली, 100 संगती बाकी आसात. त्यो आनी एका बुधवारा आमी आनी एका बायबल स्टडींत आमी करतले. ताच्या उपरांत डिस्कशनाक येतले. कित्याक म्हळ्यार हें एक डिस्कशन आमी करची गरज आसा. त्या खातीर आमी तयार करया. आतांच मागया त्या संगती विशयांत, येदोळ मुसर केल्ल्या त्या स्क्रिप्चरा विशयांत, त्या विशयांत बरोवन दवरया, शिकया ताच्या विशयांत आनी ध्यान करया आनी सोम्या कडेन मागया. सोम्या आमची सभा, आमच्या सभेंत, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या जिवितांत हें सक्कड नीज जावचें तसली एक सक्सेचें जिवीत सोम्या आमकां जाय. आमकां तुजो लोक जावन दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय आमी अशें आसले पूण आतां अशी नांव म्हणलें तें. आमी पयलें अशें करताले पूण आतां करना म्हणलें तें. आमी अशें उलयतले आतां आमी उलयना म्हणलें तें. आमच्या साक्षे मुखांत तें आमकां दिसून येवचे खातीर आनी तुका महिमा जावचे खातीर आमकां चलय म्हणलें तें. खालतें प्रार्थन मोडलेल्या काळजाचें प्रार्थन घेवन सोम्या मुखार आमी येवची गरज आसा आनी तशें आमी करया आनी चड आनी चड समर्पण करया आनी हर एका आमच्या त्या मागण्याच्या वेळाचेर, हर एका आमच्या दिसांत, हर एका आमच्या आराधनाक येता आसतना आमी सांगता मेळटा आसतना आमचें तें तसलें एक देवान करचें, तें केल्ल्या खातीर आनी ताका अर्गां दिवचें आनी तशें जावचे खातीर मागचें तसलें एक आमचें जिवीत जावन हें मागणें करया. मोगळ्या सोम्या ह्या वेळा खातीर हें सर तुवें आमचे कडेन उलयल्ल्या खातीर, म्हज्या जिवितांत तूं काम करताय देखून, आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत तूं काम करताय देखून, आमी तुका मोगाची जाल्ल्या खातीर आमचे कडेन तूं उलयताय देखून, तुज्या उतरां मरिफात आमकां धुवन नितळ करताय देखून. सोम्या तिबो आनी मिरी नातले तसली सभा आनी आमची जिवितां तसल्या सभेंत थंयसर सदस्य जावन तूं आसा करताय देखून. ह्या निमाण्या दिसांनी संवसारीपण सभेचे भितर येवंक प्रयत्न करता आसतना, सबार सूख शिकोवण्यो सभे भितर येवन सभेंतल्या लोकांची काळजां ती थंड करता आसतना, देवाचें बें पयस करता आसतना सोम्या आमकां तूं जागोवन आसाय देखून तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या उतरां प्रमाणें आमचें जिवीत तें मांडून हाडूंक, बांदून हाडूंक, आमची पाळां रोमोवन हाडूंक ती उमटून वचनातले बरी. सोम्या संवसाराचे
शिकवण्याचेर संवसाराच्या तत्वांचेर ती बांदून आमच्या जिवितां बांदून हाडनातली बरी. बगार आमची जिवितां तुज्या शिकवण्याचेर तुजेर ती पाळारोबोन बांदून हाडून तुका महिमा दिवचे बरी ती जावंक आमी मागता. कितें सक्कड आमी ध्यान केलीं की ती उतरां आमकां तूं उडासांत हाड. आमच्या जिवितांत ती काम करचे बरी. सोम्या चड समर्पण आमचें तें आसूंक आमची जिणी बदलली जावन तुका महिमा दिवच्या आमकां हर एकल्याक तूं साध्य कर. तूं करताय तें देखून तुका आमी अर्घ दिता. सोम्या तुज्या मोगा खातीर, तुज्या कृपे खातीर, तुज्या आत्म्याच्या सत्ते खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमचें तें तुका महिमा जावं दी. आमकां समाधानान तूं धाड मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.